मार्चाची 6 तारीख सुसेगाद दनपार आयकुप्याक म्हजो माय मोगाचो येवकार. हांव तुमचो इश्ट फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो बातम्यो पावयता. पयल्यो मुखेल खबरो. कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन 2021 गोंयच्या लोकांची आनी गोंयच्या सरकाराच्या अधिकाऱ्यांची भासाभास मार्चाचे 7 तारखेर. गोवा बेंच ऑफ द मुंबय हायकोर्ट करता 5 गोंयच्या म्युनिसिपालिटीचे इलिसांवां रद्द, पूण सुप्रीम कोर्टान केस चालू. आनी इंडियन सुपर लीग हाची सेमीफायनल सुरू. अर्जुना अवॉर्डी ब्राह्मणान सांकवालकर आपली जाणवाय दिता. पयली खबर म्हणल्यार ह्या आयताराक मार्चाचे 7 तारखेर दक्षिण तशें उत्तर गोंयांत कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन 2021 ड्राफ्ट प्लॅनाची भासाभास गोंयच्या सरकाराच्या अधिकारी आनी गांवच्या लोकां मदें थारायल्या. गांवच्या लोकां प्रमाणे हे कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ड्राफ्ट प्लॅन 2021 विशया वयर गोंयच्या सरकारान लोकांक हाचो समजून घेवपाक बहुत थोडो वेळ दिला आनी जायत्या भागांनी दर्याच्यो देगो ड्राफ्ट प्लॅनाच्या प्रमाणे मर्मुगांव पोर्ट्रस हाचो जागो म्हूण दाखयला वो गांवची शेतां व न्हंयो सारक्यो दाखोवन ना. क्लॉड ऑल्वारेस गोंयचे परजेक उलो मारता हे पब्लीक हियरिंगाक हाजीर जावंक आनी आपलो विरोध दाखोवचो म्हूण. Please come for the public hearing on the 7th of March because it is important for the state of Goa and the state of Goa's environment that people come and represent and make themselves heard at the public hearing. Because according to us, the coastal zone management plan which they have prepared for the state of Goa has got a lot of information, but it has got no intelligence and it has got no wisdom and it has got no foresight. Now in the new plan they make even more kichidi by adding all the ports and the port limits. So nobody knows whether the CRZ is applying or the Ports Act is applying and what rules are going to apply, and people are worried that already CRZ rules they have to follow, now they will have to follow port rules also. So it is unnecessary confusion which has been created, and all these problems should be reflected in the public hearing. We have asked people from North Goa, South Goa to come and represent these issues. Why there is no management plan for the sand dunes, why there is no management plan for the Kazan lands, which are our largest agricultural areas, why there is no management plan for the mangroves, and why have you brought these port limits into the CZMPs. This is a very hastily prepared coastal zone management plan. रेनबो वॉरियर्स तांणी हे अवेरनेस केल्लें आनी जेन्ना म्हजो आमचो विलेज पंचायत प्लॅन जो गांवकारांनी केलोलो 2019 CRZान सबमीट केलोलो आनी आतां गव्हर्मेंटाचो प्लॅन येयला कंपेर करीत जाल्यार तितून आमचें कांयच दाखयलें ना. जावं म्हूण वॉटर बॉडीज दाखयले नाय, जावं सँड ड्यून्स दाखयले नाय, जावं रांपोणकारांगे मँडिंग एरियाज, रांपोणकारांगे हार्ट्स, जावं शेक ओनर्सांगेले हे दाखोवपाक जाय आसलोले. शेक घाताय ती एरिया ती पासून तेमी दाखयले ना. म्हणटच आय एम जस्ट आस्किंग द गव्हर्मेंट वॉट इज द पॉयंट ऑफ वी investing money. I'm not talking about investing so much time with our villagers to prepare our own plan, and it is not executed nor included in the plan given by the government. गोंयांत म्युनिसिपालिटीचे इलिसां बाबतींत बातम्यो. गोवा बेंच ऑफ द मुंबय हायकोर्टान गोंय राज्य इलेक्शन कमिशन हाका 5 म्युनिसिपालिटीचे इलिसांवां रद्द कर म्हणल्यात. ह्या म्हयन्यांत 11 गोंयच्यो म्युनिसिपालिटीचे इलिसांवां मार्चाच्या 20 तारखेर डायरेक्टर ऑफ म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन हाणें थारायल्लीं, पूण गोवा बेंच ऑफ द मुंबय हायकोर्टान सांगें, मुर्मुगांव, म्हापसा, मडगांव आनी केपें म्युनिसिपालिटीचे इलिसांवां सद्याक बंदी हाडल्यात आनी राज्य इलेक्शन कमिशनाक आदेश दिला की इलिसांवाचो प्रोसेस कायद्या प्रमाणे चड करून वॉर्ड रिजर्वेशना बाबतींत सारकें करचें आनी पुराय म्युनिसिपालिटीचे इलिसांवाचो प्रोसेस एप्रिलाच्या 15 तारखेर सोंपोवचो म्हूण. ह्या हायकोर्टाच्या आदेशा उपरांत गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचो व्हायस प्रेसिडेंट संकल्प आमोणकर हाणें गोंयच्या सरकाराची आनी मंत्री मिलिंद नायकाची टिका केली. आता म्युनिसिपालिटी रिजर्वेशनाक लागून सुद्धा हेच्या फाटल्यान जर कोण जबाबदार आसा जाल्यार मिलिंद नायक जबाबदार आसा. सो ऑन दीस मोरल ग्राउंड मात तरी लज आसा. हांव सांगपाक सोदता मिलिंद नायक जो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा तुका मात तरी लज आसा
जाल्यार तूं स्वता रिजायन जा रे. तूं टोटली अनफीट आसा. यू आर नॉट केपेबल. आयज जी तूं डिसिजनां घेता ती सगळी तुज्या विरुद्ध वयता. तूं आयज आख्खो गोंयचो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर, बट तुजी मिनिस्ट्री जी चल्ला ती फक्त मुर्मो गोवा कॉन्स्टिट्युन्सी चल्ला. आयज बेकार आसता पळय मिनिस्टर, बेकार आसता पळय, काय काम धंदो ना पळय, तसो तो मिनिस्टर जावन पडला. फक्त हे कावन्सील इलेक्शनाक सुद्दां, असल्या इलेक्शनाक सुद्दां तो लोकांचे डोर टू डोर, लोकांच्या घरान लोकांक प्रेशर आहे, कोणाक धमकी ट्रान्सफर मारपाची, असली पॉलिटिक्स तो चलयलेलो आसा. आनी हांव मागता हे चीफ मिनिस्टरा कडेन आनी गव्हर्मेंटा कडेन बीजेपी कडेन, जर तो रिजायन जायना जाल्यार तुमची मोरल ड्युटी जाता तेका त्या मिनिस्ट्रीसून भायर मारपाची. यू शूड बी रिमूव्ड फ्रॉम दॅट मिनिस्ट्री. आणि आता खबर मेळ्ळ्या ते परी सुप्रीम कोर्टान गोवा बेंच ऑफ द मुंबय हायकोर्ट हाच्या आदेशाचेर स्टे ऑर्डर दिल्या आणि हाची सुनवाई मार्चाच्या 8 तारखेर जातली. 8 वर्सांची मेहनत, वजन 200 किलोग्राम, हजारांनी पानां, हे जावन आसा एक वेगळे जिन्साचे पवित्र पुस्तकांतले बांदार. हे जावन आसा आयव्हिस तवारेस हाची रचना. हाची आनी माहिती नाविली गांवचो बाब आयव्हिस तवारेस दिता. यावे दुनिया देवाक, देवा जेजू क्रिस्ताक, देवा पवित्र आत्म्या दिनवास वाकाळणी आनीक महिमा. पवित्र पुस्तकांतलें भांडार, रोमन कोंकानी बिब्लिकल कॉन्करन्स, ह्या पुस्तकाचो बरोवपी जावन आसा पवित्र आत्मा. आनीक मनीस कसो, ह्या पुस्तकाचो बरोवपी हांव. पवित्र पुस्तकांतलें भांडार, ह्या पुस्तकाची पानां 23,640. ह्या पुस्तकांत उतरां आसात 38,99,550. ह्या पुस्तकाचें वजन 200 आसा. ह्या पुस्तकाची उंचाय, लांबाय 5 फीट आसा. सायज ऑफ द फायल 5.77 GB. येदो बळो बावर देवान मोशे हातान घातलो, मोशे हातांतल्यान सुपयलो त्या पासो. ह्यावे देवाक, देवा जेजू क्रिस्ताक, देवा पवित्र आत्म्याक दिनवास वाकानी. Believe in Yahweh God. Believe in God Jesus Christ. Believe in Holy Spirit. Trust in Yahweh God. Trust in God Jesus Christ. Trust in Holy Spirit. God bless you. आणि आता खेळा मैदानार इंडियन सुपर लीग हाच्यो सेमीफायनल्यो सुरू जाल्यात. मुंबई FC आणि FC गोवा तशेंच ATK मोहन बगान आणि नॉर्थ ईस्ट युनायटेड सेमीफायनल्स खेळतात. हातूंत जैतिवंत टिम्यो मार्चाच्या 14 तारखेर फायनल्स खेळटल्यो. आदलो आंतरराष्ट्रीय फुटबॉल खेळपी गोलकीपर आणि अर्जुना अवॉर्डी ब्राह्मणान सांकवालकर ह्या म्हत्वाची सेमीफायनल्स आणि फायनल्स हाची माहिती दिता. FC Mumbai FC is really a good team. The FC Goa has also proved they are a good team. म्हाका दिसता हो बॅटल बरो चलतलो आनी FC Goa स्ट्रॅटेजी सारकी यूज करीत जाल्यार पॉसिबली दे विल गो टू द फायनल्स. ओवरऑल मोहन बगान ATK मोहन बगान हॅज प्रूव्ड देमसेल्फ. सगळे गेमी त्यो सिस्टमॅटिकली खेळिल्ले आहा, कन्सिस्टन्सी आहा तांच्या इमेजीक. फ्रॉम मिडफील्ड टू द फॉरवर्ड लायन when the ball moves around, there is some positivity, there is some creativity, there is individual dependence on Mr. Krishna, who has proved in every match what Krishna is. And that is a threat to Northeast. Northeast should not be taken for granted in the semi-finals because they hard work on appropriate strategy, tactical football, more of tactical football. Technically everybody is sound. And they have made it to the semi-finals. And if Mohan Bagan makes it to the final, I think this should be the winner. गेमींग अशें आसता की व्हडली टीमचे मुख हारान कोण जिखतलो कोणाची सांगूंक जाय गेम पयली. फायनल दिसा जाल्या शिवाय म्हणून येता कोण जिखलो काय म्हणून 1-1 ड्रॉ जावंक शकता. एक बॉल लीड आसल्यार लास्ट 2 मिनटां 2 गोल बाद करता, 2-2 जाता. ह्या फुटबॉलाची ही मजा म्हणटा ती ही पळोवपाची. ताजेर ऑनली टोटल स्पिरीट ऑफ द टीम and total determination of the team, killing instinct म्हणटा पळय आसा तो
ते जेन्ना टिमी दाखयता ते सगळे मुदार जाता लोकांचे सगळे विचार स्टँडांक सगळे मुदार जाता आनी फक्त जिखून वता दॅट्स फुटबॉल ओवरऑल आय फील एपीके मोहन बगान हॅज शोन देअर बेस्ट थ्रू आउट द टोर्नामेंट अँड होप दे मेंटेन इट. देव बरें करूं बाब ब्रह्मानंद सांकवालकर तुवें आमकां तुजो वेळ दिलो म्हूण खऱ्यांनीच जशें आमी म्हणटात मे द बेस्ट टीम वीन. तर आयकुप्यानो ह्यो जावन आसल्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो बातम्यो. मेळुया दुसऱ्या सोमानात ते मेरेन मोग आसूंदी.